मोगाच्या इश्टानो पवित्र शुभेच्छा आनी हांगा जमलेल्या पोरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपलो शिक्को मारून तीर करच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. बावतिस्मान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरो पर्यान विस्वाशी रावन आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां नेण्यांनी भरता आनी गोठाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेवचेर हांव तुमकां विचारतां. जोहन आनी सेनविरा कोणीच बोळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगल्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. होय, हांव हांगा आयलां. होय, हांव हांगा आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. होय, आमी तयार आसा. होय, हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. होय, हांव तयार आसा. होय, हांव तयार आसां. लग्नाचो एक वट सोडूंक तुमची कशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभेवचेर तुमची कबलात उच्चारात. हांव जोहन तुका सेनविरा म्हजी पोतीन म्हूण घेतां. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विस्वाशी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सेल्विरा तुका जोहन म्हजो पोती म्हूण घेतां. सुखान तशें दुखान, पिडीन तशें भलायकेन तुका विस्वाशी रावतली आनी सगळे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभेवचेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. सेनविरा म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. जोहन म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रितीच्या पयणिमानो आयज करीत कुशलकाय आमकां भोगता. आयज आमच्या आर्याच्या गांवांत आनीक एक नवो कुटुंब देवान घडोवन हाडला जोहन आनी सेनविराच्या रुपान. आमची परबी तुमकां आनी देवान तुमकां आयज एकठांय केल्यात तशेंच मोऱ्या पुरान एकठांय सांबाळून आमची मागणी. तुमच्या ह्या कुशलकायेच्या नादार आमच्या गायन मंडळा सांगता आमी देवाक आर्गां दितात.